जेजूच्या अमोलीक रक्तचो तेर्स. जुलय म्हयनो जावन आसा जेजूच्या अमोलीक रक्ताक समर्पिल्लो म्हयनो. आमी भक्तीपणान वो तेर्साचें भक्तीपण आमी आदारया. भाग्यवन कुर्साचें कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता, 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 भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. पवित्र आत्म्याक मागणे. ये पवित्र आत्म्या, बोर काळजां तुज्या भावार्थ्यांची आनी पेटयता तूं उजो तुज्या मोगाचो. धाड तुज्या आत्म्याक आनी ती रचीत जातली आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. मागया. ये देवा, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भावार्थ्यांच्या काळजांनी शिकयल्ल्या त्याच आत्म्या वरवीं आमी खरें जाणारे जायशे आनी ताच्या बुजवणेंत संतोष पावाशे तूं आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. सतमंतां देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, अंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पॉन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणे, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत आमेन. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकतावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रगता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजांतले गायगूण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमीदेव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमीदेव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमीदेव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकतावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पयलो मिस्तेर. जेजूचो उजवो हात खुर्सा खिळयतात. तुज्या उजव्या हाताच्या अमोलीक घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या उजव्या हातान रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळल्लें अमोलीक रगत सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांक बचाव करून दी आनी जायत्या आत्म्यांक परिवर्तन करून दी आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव पवित्र रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायगूण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमीदेव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. दैवीक समजणेचें मंदिर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकतावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. दुसरो मिस्तेर, जेजूचो दावो हात खुर्सार खिळयतात. तुज्या दाव्या हाताच्या अमोलीक घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या हातान रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्ले अमोलीक रगत पुलगोत्रींतल्या आत्म्यांक बचाव करून दी आनी मोरतेल्यांक खोट्या सक्तींच्या दावल्यांतावन राखून दी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गुण कर. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी देव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. दैवीक समजणेचें मंदिर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकतावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. तिसरो मिस्तेर, जेजूचो उजवो पांय खुर्सार खिळयतात. तुज्या उजव्या पांयाच्या अमोलीक घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या उजव्या पांयांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें अमोलीक रगत कातोलीक पवित्र सभेचें बुन्याद दांपून दी आनी माट मंत्रांच्या आनी खोट्या मनशांच्या योजनेतावन तिका सांबाळून दी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गुण कर. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरये, कृपेन बरले, सोमी देव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. दैवीक समजुणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नकल जावन आसच्या, आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या, आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकातावन वाळची भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. चवथो मिस्तेर. जेजूचो दावो पांय खुर्सार खिळयतात. तुज्या दाव्या पांयाच्या आमोली घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या पांयांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें तुजें आमोलीक रगत सर्व आमच्या वाटांनी खोट्या सक्तींच्या आनी तांच्या दलाल्यांच्या योजना आनी आक्रमणांतावन आमकां राखून दी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गूण कर. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजे कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये, कृपेन बरले, सोमी देव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नकल जावन आसच्या, आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या, आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकातावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपून दी, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पांचवो मिस्तेर. जेजूचें कडवळ भाल्यान फापसितात. तुज्या पवित्र कडवळाच्या आमोलीक घाया वरवीं आनी भालो तुज्या कडवळान रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं आनी थंयसर वाडलेलें पवित्र रगत आनी उदक पिडेस्तांक बरें करून दी, आमचे कश्ट निवारून दी, आनी ससनाच्या महिमे खातीर
आमच्या देवातयेची वाट आमकां दाखोवन दिवं दी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गुण कर. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी देव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. दैवीक समजुणेचें मंदिर जावन आसच्या, दैवीक जानवयेचें ताबेर्नाकल जावन आसच्या, आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या, आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकथावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां तांपोवन दी, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गाय गुण कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गाय गुण कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गाय गुण कर. नमान राणिये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी वेचीं बाळकां, ह्या दुखाच्या कोणांत आसाव, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये मोगाळी, ये दुलोबी, ये अंकवारी मरिये, आमा पसोत विनाती कर. ये भाग्यवंती देवाचे माये, क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर मागया. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता, संवसारार समाधान हाडच्या सासणीक सोल्ल्याच्या तुज्या वावरा खातीर आमी तुका मान करतां, तुका हरसितांव आनी आराधन करतां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गुण कर. सर्व शक्तिवन बापाक ताच्या सिंहासनाचेर बुजय, आनी सगळ्या संवसाराची पातकां दोन काड. सर्व तुका मान करून दीत ये अमोलीक रक्ता काकुळत कर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आमची काकुळत कर. मोरयेच्या कताबीन काळजा आम्हा पसोत विनाती कर. सांजुचे मरियेच्या पती आम्हा पसोत विनाती कर. सा पेद्रो आनी पावला आम्हा पसोत विनाती करा. कुर्सामुळी आसच्या सांजुवांव आम्हा पसोत विनाती कर. सा मरी मागदलेना आम्हा पसोत विनाती कर. सर माकण्या जुजाऱ्यानो आनी सर्गेच्या विनवणेकरांनो आम्हा पसोत विनाती करा. आमच्या सोम्याच्या भोव वर्त्या सांतानो आम्हा पसोत विनाती करा. सर्गींच्या सर फौजानो आम्हा पसोत विनाती करा. मोरयेच्या सैना आम्हा पसोत विनाती कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ताची लदीन सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. देव बापा सर्गींच्या काकुळतामची कर. देव पुत्रा संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्रत्म्या काकुळतामची कर. भाग्यवन त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता साल्वासवाच्या आमकां आनी सगळ्या संवसाराक दांपून व्हरू. जेजू क्रिस्तच्या रक्ताच्या सागोरा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या रक्ता शांतीपणान आनी दयेन भरलेल्या आमकां सुटका दी.
जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमच्या सक्ती आनी तारणा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता सासणाच्या सोल्ल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव भावार्थाच्या बुन्यादी आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या झुजाकावाच्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता दैवीक माया मोगा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता सैतानाच्या संकश्टा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता बांदपासांत आसलेल्यांच्या आधारा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता पवित्र वायिना आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांवाच्या सक्ते आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता कातोलीक वणोदीचें रक्षण करतल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांवाच्या खऱ्या भावार्था आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता गूण करचें रगत जावनसच्या आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता अभिषेक करचें रक्ता आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या भुरग्यांच्या धैर्या आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव झुजाऱ्यांच्या मुखेल्या आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता पुनर्जीवनपणाच्या रक्ता आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता सर्गी दुतांच्या पिवना आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता देवा बापाचे बुजवणे आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता पवित्र आत्म्याच्या सक्ते आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता जेंतिलाचे सुन्नते आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता संवसाराच्या समाधाना आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता सर्गा संवसाराच्या उजवाडा आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता सर्गींच्या पावसा दोनवा आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता नेणत्या भुरग्यांच्या बरवशा आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता आमच्या काळजांतल्या देवाच्या उतरा आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता सर्गींच्या आयदा आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता दैवीक जानवये आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या दैवीक रक्ता संवसाराच्या बुन्यादी आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता देव बापाची काकुळती आमकां बाचाव कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराची पातकां धुवन काड. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक शुद्ध कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूक बुजोवंक आमकां शिकय. मागया आमच्या सल्वसवाच्या अमोलीक रक्ता आमी तुका पाती येताव, तुजेर बरवसताव आनी विश्वास दवरताव. यमकणाच्या सक्तींच्या हातांत सांपडून आसल्या सक्कडांक सोडय म्हूण आमी तुजे कडेन परतताव. मोरणाच्या तनीर आसल्यांक दुश्ट सक्तींच्या पासांतले निवराय आनी तुज्या ससनाच्या महिमेंत तांकां स्वागत कर. सगळ्या संवसाराची काकुळत कर आनी पवित्र काळजाक मान करून भुजोवंक आमकां घटाय दी. काकुळतीच्या अमोलीक रक्ता आमी तुका आराधन करताव. आमेन. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाय गुण कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाय गुण कर. जेजू क्रिस्तच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गाय गुण कर. जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता आमकां दांपून व्हरू. जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता आमकां दांपून व्हरू. जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता जेजूच्या रक्ता आमकां दांपून व्हरू. आराधन तुका जेजूच्या अमोलीक रक्ता. आराधन तुका जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता. आमी तुका आराधन करताव जेजूच्या अमोलीक रक्ता. आमी तुका आराधन करताव जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता. आराधन तुका जेजूच्या अमोलीक रक्ता. आराधन तुका जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ता. जेजू क्रिस्तच्या अमोलीक रक्ताक समर्पण. सर्व जाणाऱ्या काकुळतीच्या रक्षका हांव कांयच न्हय आशिल्लो महोन्नत जावन आसच्या तुज्या पांया तळा सर पडटां आनी तुजी अनुपकारी रचना जावन आशिल्ल्या म्हजे थंय तुवें दाखयल्ल्या कुरपेच्या सर्व रुजवाती खातीर तुका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन सैतानाच्या नाश करचे सक्तेतावन तुज्या अमोलीक रक्ता मुखांतर म्हाका बचाव केल्ल्याक तुका अर्गां दिता. ये अदीक मोगाच्या जेजू संवसाराक पातकांतलो मरणांतलो
आनी यमकोंडांतलो सोडयिल्ल्या त्या तुज्या अमोलीक रक्ताक हांव मकास म्हजी मोगाळ आवय मोरयेच्या, म्हज्या राखण बडव्यांच्या, म्हज्या शारोती सांताच्या आनी सर्गींच्या सर फौजांच्या सत्रे मुखार म्हज्या स्वंत कुशेन आनी खऱ्या काळजान समर्पण दिता. तुज्या कृपेच्या आदारान आनी सगळ्या म्हज्या सक्तेन सक्कडांनी तुज्या आराधान फावो जाल्ल्या रक्ताक मान आनी माहिमा दिशें आमच्या सडवणेचें मोल जावन आसच्या तुज्या अमोलीक रक्ताचें भक्तीपण आदारतली आनी तें सांबाळ व्हरतली म्हूण तुका पासयता. अशें तुज्या मोगाच्या अमोलीक रक्तातय बेविश्वासी जावन चल्ल्या खातीर आनी आपल्या साल्वासावांचें भोव वर्तें मोल जावन आसच्या त्या रक्ताची करच्या निंदा खातीर हांव फारीकपण दिवंक आशेतां. हे भोव पवित्र अमोलीक रक्ता, हांवें तुजे थंय आदारलेलीं पातकां, म्हजें शेळेपण आनी अपमानाची सर कर्तुबां फाटीं काडूंक साध्य जाल्लें तर हाबळे भोव मोगाळा जेजू, तुज्या भोव भाग्यवंती मायेन तुज्या विश्वासी सिसांनी आनी सर्व सांतांनी तुज्या अमोलीक रक्ताक अर्पिल्लो मोग, मान आनी आराधन हांव तुका भेटयतां. म्हजें आदलें बेविश्वासीपण आनी शेळेपण विसर आनी तुका दुखयतल्या समेस्तांक बक्षी म्हूण तुजे लागीं परतता. हे दैवीक सडवंतरा म्हजेर आनी सर मनशांचेर तुजें अमोलीक रगत शेणय. अशें हे कुर्सायलेल्या मोगा ह्या उपरांत सगळ्या आमच्या काळजान तुजो मोग करूंक आमी फावो आसून आमच्या साल्वासावांच्या मोलाक आमी मान करिसो कर. आमेन. तुज्या आश्र्याक धांवून येता हे भाग्यवंती देवाचे माये, आमच्या गरजांनी आमच्या मागणेचो बेपरवो करिनाका, पूण सर्व वायटांतली आमकां निवार. हे महिमे बरीत भाग्यवंती आंकवारी. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.